चॅप्टर 27. देवाची पदवी मानून घेवन जॉब निरपराधी म्हूण सिद्ध करता. आनी जॉबान आपली बोली चालू दवरली आनी म्हणलें, म्हजो हक काडून घेतल्या जिव्या देवाच्यान आनी म्हजो जीव कोडसाणेन भरला त्या सोर बलिश्टाच्यान हांव सोपूत घेतां. जे मेरेन म्हजे कुडींत म्हजो स्वास आसा आनी देवाचो स्वास म्हज्या नाकांत घोळटा ते मेरेन म्हजे वोंठ केन्नाच फटींगपण उलोवचें नात आनी म्हजी जीब केन्नाच फसवणी उच्चारची ना. तुमी नितीवंत म्हणून हांव कदींच मानून घेवचो ना. मोरो पर्यान म्हजें केन्नाच सोडून दिवचो ना. म्हज्या प्रमाणीकपणान हांव थीर रावतलों, आलचो दोलचो ना. म्हजें अंतस्कर्ण म्हज्या जिवितांतल्या खंयच्याच एका दिसा खातीर म्हाका गुन्यांवकारी करचें ना. एका नश्ट्या परी म्हज्या दुस्मानाक जावं दी आनी म्हजे आड उप्रासतल्याक खोटो जावं दी. ताच्या जिविताच्या शेवटाक देव ताचो जीव काडटा त्या वेळार अधर्मी मनशाक कसलो म्हूण बरवासो आसत? ताचेर आंकांत येता तेन्ना देव तांचें आयकत सर पदवेदारा सवें तो धादोसपण घेतलो. सगल्या वेळार देवाक तो उलो मारतलो. देव कसो वावुरता तें हांव तुमकां सांगतां आनी सर पदवेदारा लागीं कितें आसा तें हांव तुमकां लिपोवचो ना. पळयात, तुमी तुमच्याच दोळ्यांनी देखलां तर कित्याक म्हूण तुमी हीं पोलकीं उतरां उलयतात? जफाराचें भाशण नश्ट्यांचो शेवट. नश्ट्याक सर्वेस्पोर हो शेवट आनी खरखस मनशाक असली खास्त फावो करता. जरूय ताचीं भुरगीं जायतीं तरूय तीं फक्त तरसादीन मोर्च्याक आनी तांचे फुडले फुडले पिळगे गरज तितलें जेवण मेळचें ना. ताचे फाटल्यान वांचोन उरतात ते पेस्त पिडा जावन मरतले आनी तांच्यो विधवा तांचें दूख करची नात. जरूय तो धुल्ली भाशेन दुडू पुंजायता आनी चिकोट मातये भाशेन मोलादीक कपडे पुंजावन दवरता, पुंजावन दी ताका, पूण प्रमाणीक मनीस ते न्हेसतलो आनी ताचे दुडू निरपराधी वांटून घेतले. ताणें आपल्याक घर बांदलां तें मावलेच्या जाळ्या भाशेन आनी एका चौकीदाराचे खोमटे भाशेन. तो गिरेस्त कसो खाटीर न्हिदूंक वता, पूण उपरांत केन्नाच ना. तो दोळे उगडटा तेन्ना ताची सगली गिरेस्तकाय नाच जाता. दिसाच्या उजवाडान ताचेर कांपेरो येतलो आनी रातच्या वेळार तांकां भोंवरो उबयतलो. उदेंतेचो वारो ताका ओडून ताच्या सदांच्या जाग्यावेलो उमटयतलो. काकूत नासतना ताचीच मोख करतले आनी ताका भेसडायतल्यांच्या हातांतलो जबरदस्तीन पळ काडूंक लायतले. ताचें निसंटन पळोवन ताळयो पेटयतले आनी तो वेता थंय ताका हिंसायतले. देवाचें उतर हें.